दिवाळी मागीर ते वर्सा दोन कडे झाले. दोन कडे म्हणजे आज दिवाळी फाल्यां लक्ष्मी पूजन झालो न्हू. हा. पण बाजारान डिमांड हा रोजांक आहेच. ना डिमांड ना हे खंयसून येयला बोल म्हटल्यार ते फूल मंगूरच्या थोडे उगडीच्या बेळगांवच्या आनीक फूल येवंक पाहिजे ना. आनी फूल येतले पण आता कित्याक येयला न्हू. हे फूल जर सोंपले जाल्यार फाल्यां येवं शकता. फाल्यां पुजयाक बी दिवाळी त्याच दर आसा तेका दर मेळना. म्हणजे दसऱ्याच्या टायमार मातसो पावसाक लागून शॉर्टेज येतली. हय दसऱ्याक म्हणजे पावस असलो न्हू. दसऱ्याक खूब पावस पडला शॉर्टेज आसली म्हणून तेन्ना म्हारग जाली फुलां. पण आता सुद्धा पाऊस पडटा न्हू. पावस पडटा म्हणजे महागड्या फुलां चड येयले न्हू मार्केटान. तेन्ना शॉर्टेज आसले म्हणून तेन्ना म्हारग आसलेले. आज मातशे माल खूब येयला. 6-7-8 टना पर्यंत माल विकले आज. दसऱ्या प्रमाण दिवाळेकय बाजारात रोजांक खूब मागणी आसता. अंदू दसऱ्या वेळार कर्नाटकांतल्यान येवपी रोजांची आवक कमी जाल्ल्यान दसऱ्याक दिवचलच्या बाजारात रोजांची सामकी शॉर्टेज आशिल्ली. हे शॉर्टेजीक लागून दसऱ्या वेळार दिवचलचो फुलांचो बाजार सामको पेटिल्लो. दसऱ्याक निमाणे तर 200 रुपया किलो अशे रोजांचे मोल जाल्ले. दसऱ्याची ही फाटभूंय पळयली आनी फाटल्या कांय दिसांच्यान पडपी पावसाक लागून अंदू दिवाळेकय दिवचलच्या बाजारात रोजांची शॉर्टेज निर्माण जातली असो एक अदमास आशिल्लो. मात सद्याच्या घडयेक दिवचलच्या बाजारात व्हडा प्रमाणांत रोजांची आवक जाल्ली आसा. कांय विक्रेत्यां कडल्यान मेळिल्ले म्हायती प्रमाण सद्याच्या घडयेक दिवचलच्या बाजारात सुमार 7 ते 8 टन रोजांची आवक जाली. बिरेस्तारा सकाळच्यान रोजांचे मोल अचकीत देंवतना सद्या 100 रुपया किलो अशे रोजांचे मोल जाल्ले आसा. सद्याच्या घडयेक दिवचलच्या बाजारात व्हडा प्रमाणांत रोजां पडून आसा. ताका लागून आनीक मोल वाडपाची शक्यताय उणीच आसा. तरी लेगीत जर रोजांची आनीक आवक जाली जाल्यार मात रोजांचे मोल आनीक देंवतले अशे संकेत कांय विक्रेत्यां कडल्यान मेळ्ळे. गोमंतक TV खातीर दिवचलच्यान